Like many other girls, Monica too had a dream of getting married to a handsome man and settling in life. This wish of hers was fulfilled 10 years ago, and she was very happy. But within 15 days of her marriage, her budding dreams came to a standstill. I know Monica for the past 15 years. Within 2 months of her marriage, we came to know that her husband has got AIDS. म्हाका ही पिडा म्हळ्यार म्हज्या घोवात हांव आयिल्लें काजार जावन 15 दिसांनी तर म्हाका कळ्ळें म्हज्या घोवाक ही पिडा आसा म्हणून. आनी म्हाका 3 म्हयने उपरांत म्हणजे ते दाडा नातलें 3 म्हयने उपरांत टेस्ट केलें म्हणजे ते दाडा पॉझिटीव आयलें म्हाका. She was very much depressed. She was so depressed that she thought there is no meaning in living such a life. ते दाडा कळ्ळें म्हणटाना हांवें सडन डिसायड केलें सुसायड करूंक आमी दोगांनी. सुसायड करचें म्हणटाना मागीर ताणें म्हज्या न्हवऱ्यान म्हज्या सासूमांयकडेन सांगलें तें म्हाका सुसायड करूं आपोवन व्हरता म्हणून. तशें तांणी ब्लेम करूं सुरू केलें म्हाका. तुवें ताका मरोंक तुवें ताका पिडा दिली अशें म्हणून. तांकां गोत्त आसून ती म्हणटाली म्हाका तुवें ताका पिडा दिली अशें म्हणून आनी परत म्हाका मस्त ब्लेम केलो तांणी. It was a secret kept away from the parents and the family members of Monica. म्हज्या फॅमिलीक हांवें सांगूंकूच ना ती आसा पिडा आसा म्हणून हांवें सांगूंकूच ना. 2 वर्सां म्हणसर हांवें सांगूना. म्हाका म्हळ्यार तांणी सांगनाका म्हणून सांगलें तुज्या घरा सांगनाका म्हणून सांगलें आनी हांवें सांगनासतना रावलें. ते पुरो म्हजे प्रॉब्लेम्स हांवें कांय सांगूना तांकां. हांव बरी आसा हॅप्पी आसा म्हणून सांगलां तांकां तितलेंच. But one day, the truth had to come out. ताका सिरियस जाता म्हणसर हांवें सांगूना. ताका ब्रेन ट्युमर जालो ताका बेंगलोर व्हेलें ते दाडा म्हज्या फॅमिलीक कळ्ळें. And how did her family members react to this? फॅमिलीक कळटना फॅमिली एकदम शॉक जाली म्हजे. आमचे एकदम बेजार जालें हांकां. बेजार म्हळ्यार तें सांगचें कशें म्हणून कळना म्हाका. बेजार म्हळ्यार तांचें सगळें हार्ट अटॅक जाल्या बरें जालां हांकां अशें तशें. आनी माय कोविडान धाडली ती एका दिसा भितर येवन हांगा येवन पावल्या. ती म्हाका अशें पिडा आसा म्हूण सांगतना ती एका दिसी ना म्हण येत तशें येवन पावल्या ती. आनी तिचे फिलिंग्स कशें सांगचे हांवें. आपल्या भुरग्या अशें जाता. तांणी म्हाका कांय करूं ना. म्हज्या न्हवऱ्याकच तांणी उलयलीं ती आज तुज्या भयणीक अशें जाल्लें जाल्यार तूं कितें करता आसलें. तुजी भयण जाल्लें जाल्यार तूं कालें करता आसलें. आज ताचें लायफ तुवें काडलें अशें म्हणून उलयलीं ताका. ती म्हणाली म्हजी माय म्हणाली आज तुमच्या दुयेक अशें जाल्लें जाल्यार तुमी कितें करता आसलें तशें म्हणून. दाळा ती वोगोत रावलीं कांय तांची जाप ना. आनी ताणें म्हाका मस्त कश्ट दिलां थंय. मस्त कश्ट दिलां तांच्या घरच्यांनी. Her mother-in-law and others in the family have harassed her very much, saying that her son caught the sickness from Monica. They threw Monica out of the house together with all her belongings. Yet Monica took care of her husband during daytime and at night returned to her parents' house to sleep. As the days passed, her husband's condition became very serious. Still, she continued to serve him joyfully. And then her husband died. What about Monica's life now? Was she abandoned by her family members too? Was she accused and blamed for what had happened? आतां जाल्लें जावन गेलां. तूं आमच्या सांगाता राव आमी तुका बरेंकन पळयता अशें म्हणून सांगून तांणी सपोर्टूच केला अशें तांणी म्हाका कांय उलोवं ना. हांव मस्त फील जालें ते दाडा. हांवें कित्याक सांगूं ना अशें म्हणून. Monica was taken to Bangalore for a checkup and treatment. वय म्हाका थंय बेंगलोर गेल्ले ते दाडा म्हज्या मम्मी कडेन सांगलें ताका ते सपरेट ते HIV पेडेस्तांचे ते विंगड आसा ते थंय दवरया तुमी घरा व्हरनाका ते ती बदलता तशें जाता म्हणून सांगलें. पूण म्हज्या मायन आयकोना. कालें जाल्यार म्हजे भुरगे म्हजे सांगात आसूं न्ही म्हणून ती आपोवन हाडून आयली पाटे. That time, Father Martis was our parish priest. He made her understand
saying, "You must accept well what has happened in your life. Live as happily as possible." Monica took his advice positively. Later, with the arrival of our new parish priest, we started a choir group. And today, she is an enthusiastic member of the group. Looking at her, nobody would say that she is suffering from this sickness. She takes part in all the parish associations and keeps everyone happy with her talk and laughter. हांव ताचे सांगता इश्टा बरी या भावा बरी कितले बिहेव करता म्हळ्यार I behave with her like her own brother. I have 6 sisters, and as I behave with them, I behave with Monica. हांव मोनिका लागी बिहेव करता. And the happiest part of my observation is this parish community has accepted her, integrated and assimilated her in the total parish life without the least botheration about her disease, though the whole community knows and the whole parish is fully aware of what Monica is. साध्या मनशाकडे कशे व्यवहार करतात तशें म्हजे न्ही. म्हाका ही पिडा आसा म्हणून तिंकां आयले की ना बऱ्या मोगान पळयतात. तांचे की चड म्हाका साद्या मनशां मेळचे की चड मोग म्हाका तांचे थंय मेळटा. अशें पिडा नातल्यांक मेळचो मोगाचे की चड म्हाका मोग तांचे थंय मेळटा. बरें करून पळयतात, बरें कॅर काडून घेतात, सांगतात म्हाका तूं भलायकी सांबाळ, बरें करून राव, कांय टेन्शन काडून घेनाका, बरें करून तुका कालेच हेल्प जाय जाल्यार सांग अशें म्हणून सांगता, बरें सपोर्ट करतात. This acceptance came not just from her family members alone, but from all others around her. And we, the choir members, keep her so close that we never think of her as an AIDS patient. We happily mix with her. ते ताच्या परिसरांत She keeps people close, like MLAs, neighbors, and parishioners. She treats them with respect, and the same respect and love she too receives from them. It is not only the Catholic community that accepted her, it is also the other community of other faiths have accepted her. The proof is that she is elected a panchayat member. इतली म्हाका लिपीड आसा म्हणून गोत्ता आसल्यार म्हजे NHS सरावंडींग पिपलान म्हाका इलेक्शनांत विन करून 5 वर्सां हांवें सर्वीस दिला एज ए पंचायत मेंबर. हांवें हातूंत मस्त कामां केल्यांत. कोणाक हँडिकॅप आसा तांकां पेन्शन मेळचे बरें तांकां मेळना, आनी विडो पेन्शन करून दिला, ओल्ड एज पेन्शन करून दिला, आनी कितें जाय तांकां कितें हेल्प जाय म्हजे तोन कितें हेल्प म्हजे तोन कितें मागता ती हेल्प हांवें तें सक्कड तांकां दिलां. आनी हांवें तांचे तोन कांय अपेक्षा ना. कितें पयशे मागतात आनी कितें करतात हांवें कांय काडून घेवना तांचे कडचे. Did she still spend time pondering over her illness? आमच्या चर्च फादरांनी म्हाका सपोर्ट करून इस्कॉलान म्हाका काम दिवयलें. काम दिवन भुरग्यां सांगता बसोंक, आनी भुरग्यांक हांव डान्स शिकयतालें, टिचर जावन काम केलां हांवें. पुरो एकदम बिजी दवरलें हांव काही अशें ह्या म्हज्या पिडे विशयी चिंतूंक म्हाका टायम ना म्हणल्यार बरी जालां हांव एकदम. Does that mean you do not worry about your sickness at all? चिंतल्यार अशी आसता. वाचूंक कोण येवनात. पिडा आसूनी मरतात, पिडा नासतना मरतात, सडन जावनी मरतात. ते सांगूंक जायना. म्हाका एक मात्र हें कितें म्हळ्यार एक पिडा आसा म्हणून तितलेंच देखून ती पिडा आसली आमी कॅर करून घेवंक जाय. आमी दुसऱ्यांक वचनातल्या बरी आमचे तोन दुसऱ्यांक सफर जावं नजो तितले कॅर आमी काडून घेवंक जाय आनी देवाचे पातयेनी दवरूंक जाय. हांव बरी ना हॅप्पी म्हणून नातलेलें. खंय हांव केन्ना पोट्टा रेतीरेक गेल्ली थंय म्हाका बरें जालें. देवाचेर पातयेनी दवरलें खंयचेय असाध्य म्हणलें खंयचेंय ना. देवाचेर पातयेल्यान म्हाका इतलें बरें बरें जालां, नातल्यार बिलकूल साध्य नातलें अशें बरें. आनी आमचे फॅमिली मेंबराक आजून पासून देवाचेर हें आसा सगळ्यांक की हांव एक ना एक दीस बरी जातलींच म्हणून.
आनी म्हाकाय पतीनी आसा हांव बरी जातलींच म्हणून. Building a new house is a symbol of hope. It expresses one's love for life. म्हाका एक व्हडल्या घरांत रावचें म्हणून मस्त आशा आसली. व्हडल्या घरांत रावचें सगळ्यांनी आमच्या म्हळ्यार ल्हान घर आसलें दिसता कोणाक 4 जाणां आयलीं जाल्यार राव बसूंक म्हळ्यार कम्फर्टेबली बसूंक आनी कांय जागो नासता. तशें एक बरें घर जाय जें म्हणून हांवें सांगलें म्हज्या फॅमिली मेंबराक सगळ्यांक खुशयेन हांवें कितें सांगता तें ना म्हूण सांगनात खंयचें. तशें तांचे कडेन पयशे नान जाल्यार ती मुखार सरून एक बरें करून घर बांदलें. तांचे मस्त हॅप्पी आसा नवें घर बांदल्या उपरांत हांव मस्त बरी जालें. So, what does she expect from life now? हांव एक्सपेक्ट काही करिना. म्हाका देवान आसता म्हणसर बरें भलायकी दिवन बरें करून आतां पायन बरें सूख दिवन बरें करून अशेंच मुखार गेल्या पुरो म्हाका सगळ्यांत सपोर्ट मेळून कोणीय कांय दुखय नासतना बऱ्यान गेल्यार पुरो म्हणून देव आशेंचें हांवें तितल्यान दुसऱ्यांक कांय आशेना. Karyamani, that is Mangal Sutra, is a symbol of a married woman but not of a widow. Then why does Monica wear it? हांव कर्यामणी कित्याक घालता म्हळ्यार म्हज्या न्हवऱ्याची एक आशा आसली. म्हाका कितेंय जालें जाल्यार तूं कर्यामणी एक काडनाका अशें म्हणून तशें काडूना. आनी म्हज्या घरच्यांनी म्हाका सांगलें आनी शेजारच्यांनी सांगलें तूं तरणाटें आनी तूं कितें वायट दीस हेरांचे वायट दीस तुजेर पडना म्हणजे तुवें घालचें तूं बरें अशें म्हणून म्हाका शेजारच्यांनी आनी म्हज्या घरच्यांनी सपोर्ट केलो. देखून हांवें ही कर्यामणी काडूंक ना. What is her objective in agreeing to make this film? हें म्हजें इंटरव्यू घेवन येतना हांव म्हजें स्वंत कशें हांव ओपरल्या. म्हजें न्हू कोणाक इन्स्पिरेशन मेळटा जाल्यार मेळों दी म्हणून हांव कशी आसा तशेंच आसूंक जाय. कोणेंय जाल्यार हांव कितलें हॅप्पी आसा कांय टेंशन नासतना तशेंच हॅप्पी आसूंक जाय. आनी म्हजें एक संदेश कितें म्हळ्यार कोणीय पिडे ही HIV पिडा आसा म्हणून कळल्यार तांणी कांय टेंशन नासतना बरें जेवण खावन बऱ्यान आसूं जाय. आनी तांच्या फॅमिली मेंबरांनी कोणेंय जाल्यार बायलांनी कोणेंय आतां पिडा आसा म्हणटा तांकां विंगड दवरचें न्ही. आनी HIV आसलेल्यांनी तांणी मस्त कॅर काडून येवंक जाय. म्हजे तान पिडा दुसऱ्या बदलोवन अशें म्हणून तांणी मस्त कॅर काडून येवंक जाय. Monica is an inspiration for patients who would lose hope in life in times of sickness. She is an inspiration not only to them but also to others and especially to me. Even having such serious sickness, she doesn't show any sign of it. Anyone who sees her will not believe that she has got this sickness because she is so happy in life. She, being a patient, is able to overlook her afflictions and dedicate herself to the upliftment of the total parish life. कोणेंय जाल्यार म्हाका इनकार करूना बरें करून पळयलें तशें जाल्यार हांव हॅप्पी आसा बरें हॅप्पी आसा. आनी अशें म्हणून देवाचेर पातयेर दवरून एक ना एक दीस बरी जातलें म्हणून पातयेरता. तशें हांव त्या पातयेर आजून जिवन आसा तशें हांव हॅप्पी आसा बरें करून.